स्मार्ट सिटी वयल्यान उत्पल पणजेच्या महापौराचेर घसरलो. महापौरा आड सगळ्या नगरसेवकांनी अविश्वास ठराव हाडचो म्हणून उत्पल मागता. आमी जे स्मार्ट सिटीचे विशय उलयता, हांव कित्येकदां, इनफॅक्ट अंटील रिसंटली म्हणपा येता काय हांव एकटोच उलयतालो. खंय ट्रक पडटा, कितले 14-15 ट्रक पडल्या. These are symptoms. We have to address the cause. आनी कॉज is आमची इलेक्टेड हांगा रिप्रेझेंटेटीव आसा, is corrupt, incompetent, indifferent. म्हणजे लोकांची कांय पर्वा ना. People are just tool during the election to be used as votes. आनी म्हणून हांव आव्हान करता, सगळे अपोजिशन कॉर्पोरेटर्स आसा आनी जे पयलींचे आमचे आसा थंय, की तांकां पणजे खातीर कितें करनशें दिसता जाल्यार नो कॉन्फिडन्स मोशन हाडा आनी काडा न्ही मेयराक. लोकांनी ताची जाप वेंचणुके वेळार दिवची म्हणून उत्पलाचो पत्रकार परिशदेत उलो. संजीत रॉड्रिगीजाक मेळ्ळे उपरांत कॉन्ट्राक्ट खंय वन सायडीड, वेंचणुकेक फंड उबारूंक दिला म्हणून खंय स्पश्ट जालें. दुसरें, हांव आज स्मार्ट सिटीचो सीईओ आनी एमडी संजीत रॉड्रिक्साक मेळ्ळो. ताणें एक पॉयंट सांगलो की जे कॉन्ट्रॅक्ट दिल्या ते ईपीसी म्हणून, म्हणजे इंजिनियरींग, प्रोक्युरमेंट आनी कन्स्ट्रक्शन, हे सगळें ताणें कॉन्ट्रॅक्टरान करपाचें. तातूंत कांय असो ताका मॉनिटर करपी कोण ना. म्हणजे इंजिनियरींग डिजायनूय ताणें करपाचो, ताजें मटेरियलूय प्रोक्युरमेंट ताणें करपाचें आनी कन्स्ट्रक्शनूय ताणें करपाचें. म्हणजे हे सगळे एड्रेस करपाक खंय तरी अशे कॉन्ट्रॅक्टर कितें फुडले इलेक्शनाचे फंडिंगा खातीर केल्यात काय कितें, की I am doing, I am taking so much risk. हांव सुशेगाद आतां सगळे काँग्रेसींतले कोण नाका नाका म्हणजे चमचेगिरी करपाक हांव उडकी मारपाक पळयतात. हांव सुशेगाद पार्टेन आज रावूं शकपाचो, पण ना, पणजे खातीर हांव सगळे हे संबंद रिस्क करून इलेक्शन लढयलें. सो we have to पणजेन we have to address this core issue, change the leadership when we get chance. पणजेचो आमदार बाबूश मोन्सेराताची उत्पलाक जाप. मुखेल सचीव स्मार्ट सिटीचो अध्यक्ष जाल्यार संजीत रॉड्रिगीज एमडी. संजीताक स्मार्ट सिटी विशीं सगळें खबर आसा. तांचें चल्लां तें काम पुराय जावं. स्मार्ट सिटीचें हांव पळयना. हांव इन्चार्ज आशिल्लो ना जाल्यार म्हजे कडेन जबाबदारी दिल्ली जाल्यार, सब स्टँडर्ड दिशिल्लें जाल्यार हांव तांबडो बावटो दाखोवपाचो आनी प्रकल्प एक वेळ फाटीं घेवपाचो. स्मार्ट सिटी सकयल सगळे प्रकल्प प्लान केल्यात आनी फाटल्या दोन आमदारांच्या टर्मात फायनल जाल्यात. स्मार्ट सिटी प्रकल्पात हांवें कांपाल फुटबॉल ग्रावंड घेवपाक सांगलां तितलेच. 2002त ताळगांवचो हांव आमदार जालो आनी तेन्ना 6 म्हयन्यात ब्युटिफिकेशन काम केल्लें आनी आयजूय तें बरें आसा. हांव येवचे पयलीं फाटल्या 25 वर्सांत पणजेंत उदरगत जाल्या जाल्यार दाखोवन दियात. मळ्यांतल्या लोकांक दर वर्सा बुट्टेचो त्रास जातालो. हांव जिखताच उपाय काडलो. एका तरी कॉन्ट्रॅक्टरान सांगू, 2002 सावन हांवें पयशे घेतला म्हूण. हांव चल्लो. उत्पलाच्या आरोपाचेर बाबूश मोन्सेराताची ही जाप. Bureau report, prudent.